आणि काय तुमच्या पोलीस स्टेशनवर एक कंप्लेंट होय ही कंप्लेंट तुमच्या ह्याच्यावर कंप्लेंट आहे दिलेली असते लाईट पटेल आणि हे ना लोक प्रोपर्सली लाईटी बंद केल्या आणि आमची गोयकार बायलां आसा चेडवां आसा फाल्यां सकाळी हांगा अर्द्यान चड लोक भायले आसा यांच्या आयुष्याक यांच्या इज्जतीक धोका आसा काय ना म्हाका सांग तूं हांव तुका कितकेशे लोक हांगा भायले दाखयता हे कंप्लीट इलिगल हे तरी हांगा ओके आसा यो मातसो सकयल यो हांव दाखयता प्लीज कम विथ मी तुम्ही लाईव्ह पळयले सिटी न्यूज गोवान ॲडव्होकेट शैलेश गायनान कंप्लेंट घातलेली फेरी रॅम्पार कोणी अलाव केला हे सगळं आता फेरी बोटींच्या ज्यो गाडयो येतल्यो त्यो हांगा टर्न कश्यो मारतल्यो मातशें दाखय हे पळय चल्ला पळय कितें तें पणजे पळय आनी एक गजाल हांगा कितकी तरी बायलां आसा चेडवां आसा आनी हांगा लायटी ना अर्द्यान वयर लोक भायले आसा फाल्यां जर हांगा कितें बरें वायट जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो आनी हें कितें आनी त्यो फेरी बोटींच्यान ज्यो गाडयो येता त्यो वयर कश्यो येतल्यो हें कितें हो रॅम्प कंप्लीट फ्री आसपाक जाय फेरी बोटींग खातीर हो नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट थ्रू बांदलेलो कित्या खातीर फेरी बोटींतल्यो गाडयो येवपाक ह्यो लायटी पर्पजली बंद केलेल्यो आसा पर्पजली पूण लायटी चालू आसूंक जाय आसली न्हू एकदम अरे लायटी भायलो सगळ्यो चालू आहा मरे ह्योच कित्याक बंद आसा हांगा पळय कितली बायलां आसा चेडवां आसा फाल्यां जर हेंकां कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो कोणी अलाव केला हे सगळे लोक हांगा हा गोंयकारांची इज्जत म्हणजे कितें तुमकां रस्त्या वयले खेळणे दिसला पूण आमी अशें बीन पळोवन येयल्लो की एकलो सेक्युरिटी गार्ड पार्किंग करतालो तेच सांगता न्ही तेच आतां हांव तांकां दाखयतालो खंय गेलो तो तर फुडें आहा तेच हांव तांकां दाखयतालो पळय मरे खंय पर्यंत गाडी लायल्या पळय मरे तेणी हो रॅम्प खंय आसा पळय हें कितें चल्लां हांगा पळय हांगा ही गाडी रावपाची जागा आणि फेरी बोटींतल्यान ज्यो गाडयो येतल्यो पळय फेरी येता फेरी बोटींतल्यान ज्यो गाडयो येतल्यो त्यो टर्न करून वयर कश्यो वयतल्यो हांगा जागो आसा येवपाक वचपाक